आता म्हाज्या फुड्यान वॉर्ड नंबर 13ची कावन्सिलर कोमल डिसोज आहा. आता तिका विचारूया आमी. आता काल जे मॅडम काल जे आता बाजारान जाला न्हू, आमी पळयलें कितल्या वर्सांनी इतलें उदीक भरलेलें, शॉपांनी उदीक, रस्त्याचेर उदीक, आनी जी ओपन गटर आहा थंयसर लोकांक कळना नासलें कितलेच लोक भितर गटरांनी पांय पडले लोकांचे, लोक इंजर्डूय जाले. तेजेर कितें म्हणटा तुमी? पळय काल जे पावस आयलो पळय, पावसाचे दीस आयिल्ले आसा, तुमी ताका अनएक्सेप्टेड रेन म्हणूंक शकना. काल जो पावस पडलो पळय तो इतलो सगळ्याकूच पावस पडलो, पण म्हापशां आयज आमचे डिवेलपमेंट खंय तरी फेल जाल्लें आसा. एज अ कावन्सिलर म्हाका सुद्दां लज दिसता सांगपाक, हेंच्यांनी आजून वॉर्डांचेर सुद्दां सारकें डिसिल्डिंग घालूंक ना. म्हाज्या वॉर्डाचेर सुद्दां आजून डिसिल्डिंग मनीस पावोंक ना एक गटर जावपाक. ते सुद्दां हांव तुमकां लास्टाक सांगता, आयज म्हापशां न्हू अक्षरशः तुज्या विडियोन हांवें काल सांजचें सुद्दां फार्मासीनी सुद्दां उदक आयिल्लें, मेडिसीन सुद्दां भिजलेलें आहा. आनी ते मेडिसीन जेवाची जीवनदायिनी ती तेंची बॉक्सां भिजलेली पळय, ते एक फार्मासवाल्यान म्हाका दाखयली की आमची सुद्दां मेडिसीन भिजलेलें आसा. म्हापशां इतलें तोंबलेलें उदक भितर सरलें. आनी हो डिजास्टर जावपाक आमचें प्रशासन आनी आमची म्युनिसिपालिटी स्वता आनी आमचो आमदार फेल. खुर्ची संगीत खुर्चे खातीर एक वरस हाडून इनकेपेबल मनशां बसयता. तो कोण उलयलो यो खुर्चेर बस तूं, मागीर तो फुल्लो, तो उलोवपाचो ना. आनी हेंचे कडेन म्हापशां झिरो डिवेलपमेंट तुमी पळयलें न्हू. आनी वयल्यान आमदार सांगता भायले लोक येवन उलयता म्हणून. भायले लोक दुसऱ्या दिसा तुका देवान दाखयलो तूं फेल म्हणून. भायले लोक कित्याक येवन उलोवपा जाय? पळय सगळ्यांचे हांगा सगळे बुरलेले, काल सगळे ठप्प पडले. खळयांनी उदीक लोकांक चलपा सारकी म्हापशां वाट दवरूंक ना हेंच्यांनी. आनी तुका खरें सांगता हांव नकळें म्हाज्या वॉर्डान सुद्दां अजून डिसिल्डिंग जावंक नासलें. काल कितें जालें, 3 जेन्ना असो पावस येयलो तेन्ना म्हाका दिसलें, म्हाका कितें आतां म्हटलें चड पावस येत जाल्यार म्हाजो एरिया आसा पळय पुलीस स्टेशनाच्या सकयल, ती लो लायींग एरिया आसा. म्हाज्याय लोकांच्या घरांनी उदीक वयता. पण सिन्स हांव कावन्सिलराक जाल्ल्याक हांवें ते पौर्णिमा आहा पळय थंयसर एक गटर आहा ते पयलेंच व्हडलें केल्लें. सो ती एरिया बुडटाली ती सेव जाता. पण हांवें काल कितें कर, म्हाजे कडेन फोटो आसलेले, हांव तुका जाल्यार दाखयता आतां की हांव 3कूच म्हाजो घोव जो आहा काल शुभांगीचे चेडवाच्या मरणार वचोंक जाय म्हणून हाफ डे लीव घालून तो येयल्लो. ते आमी 2 लेबर हायर केले प्रायवेट आनी आमी ते चॉकअप खंय खंय काडले. आमी 3:30 वॉर्डार आसली, ती 5:30 कितें तेज्या शुभांगीच्या चेडवाच्या मरणार पावले. परतून येवन परत वॉर्डार आसली म्हणून म्हाजो वॉर्ड वाचवलो. तुका जाय जाल्यार हांव व्हिडियो दाखयता, तो तुका जाय जाल्यार फोटूय दाखयता, तुमी पळोवंक शकता ते फोटो म्हाजे कडेन आहा. तुका धाडटा हांव ते. म्हाका दिसता ते फोटो आमच्या वार्डाचेरूय लोकांनी काडलेले आहा. कितें न्हू ते आमी मेन चॉकअप आहा पळय ते काडले कोणशान आनी उदकाक फ्लो दिलो 2 लेबर प्रायवेट घेवन. जाल्यार हेंचे कडेन आमच्या म्युनिसिपालिटी कडेन डिजास्टर मॅनेजमेंट आतां पर्यंत ना. रस्त्यार येयला ती डेब्रीज काडपाक एक लेबर ना. लज दिसता बींग अ कावन्सिलर सांगपाक आमच्या म्युनिसिपालिटीची दशा. आज डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम तुमची खंय आहा काय विचारता, तुमी खुर्च्यो तापोवंक बसल्या काय विचारता. संगीत खुर्ची जाल्या काम करता तसलो मनीसूच ना हेंचे कडेन. कळ्ळें न्हू, काम करून घेता तसलो मनीस ना. आनी अशें म्हणटा कितें फर्स्ट टायम कित्याक पयलींचे ते सगळे थोडे आसले पळय सदांच बुडटा, ते पयलीं मातशें तरी प्रिकॉशन घेताले. तुमी प्रिकॉशन कित्याक घेवंक ना? जबाबदारी हेंच्यांनी घेवंक जाय आनी सांगूंक जाय लोकांक आमी सॉरी, आमी चुकली, आमचे कडेन आमी पयलीं काम केलें ना. गटरां साफ करपाचें तोंबलेले आसा पळय ते. आज डिजास्टर मॅनेजमेंट आहा हेंचे कडेन. आतां सांजे पावस पडलो हेंचे कडेन लेबर एक ना हेंचे कडेन. लोकांची दुर्गा मोडल्या, घरांनी कोसळ्ळा. 2 एका वॉर्डाचे तुमी 2 लेबर ठेवंक जाय आसले डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणून. आनी कितें जालां न्हू शेखर भाई, आदल्या भशेन आतां तुमी म्हणटा की अनप्रिडिक्टेड पावस केन्ना येवंक शकता. एज पर द सायन्स आदल्या तेंपार कितें जातालें, झाडां खूब आसतालीं आनी झाडाचेर व्हडलो पावस आयलो काय ना ते पानां वरसून स्लो सकयल देंवतालें उदक आनी ते जिरताले. आतां सगळें फास्ट कॉन्क्रीट जंगल जाल्लें आसा, झाडां ना ते जिराना उदीक, ते व्हांवून येतात. तेन्ना तुमी प्रिपेर्ड आसूंक जाय. तुमचे गटरां एप्रील म्हटल्यार सगळीं साफ जावंक जाय.
ते तेंच्यांनी करूंक ना. टोटल फेलियर ऑफ म्हापसा कोण पळय आसा पळय पदाधिकारी तेंचे, रुलींग कावन्सील, रुलींग प्रशासन आनी म्हापशेचो आमदार जबाबदार हाका. हांव ॲडवोकेट शशांक नार्वेकर, वॉर्ड नंबर 5 जो कावन्सिलर. आमी काल पळयला ऑलमोस्ट 150+ सेंटिमिटरचो पावस पडला आनी हे सिच्युएशन आसतना आमचे जे म्हापशाचें जे शहर आहा ते कितले अनप्रिपेर्ड आसा नॅचरल कॅलॅमिटी खातीर. आनी लास्ट आमचे जे सायक्लोन जाल्ले 3-4 वर्सां पयलीं तितूनसून आमी कांयच शिकोंक ना अशें कळोन येता. आमचे जे लो लायींग एरियाज म्हापशाचे आहा जशे की धुळेर, पिकेन धुळेर, फुटबॉल ग्रावंड आसा धुळेराचो, तशेंच मोरोड, ही सगळी एरिया लो लायींग एरिया आतां आयज उदकान भरल्या. हेजी कारणां खूब आसा, पण आमची जी मेन म्हाज्या वॉर्डान जे आतां इशू जाला तो ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेट जे दत्तावाडी आसा तेज्या खातीर जाला. फूल तेंच्यांनी वॉल बांदला, उदकाक वाट सोडूंक ना. दोनूय कोनशे जे आसा गोदनेश्वराच्या समोर आनी सनसेट बुलेवाड ह्या बिल्डिंगेच्या समोर, दोनूय कोनशासून इतलें उदीक भायर सरता. तेज्या वांगडा माती, तेज्या वांगडा फातर सगळे भायर हे कंटिन्युअस फ्लो चालू आसा. अशें सगळ्यांनी पायप सोडलेल्या. अख्खो फुटपाथ जो आसलो तो डॅमेज जाला ओवर द लास्ट 3-4 इयर्स. जे इंडस्ट्रियल इस्टेटाच्या भितर जी एरिया आसता न्हू ती नोटिफायड एरिया, त्या नोटिफायड एरियेक म्युन्सिपाल्टीचें ज्युरिस्डिक्शन लागना. पण हांव आयज प्रश्न विचारूंक सोदता IDC की म्युन्सिपाल्टीचें जर ज्युरिस्डिक्शन लागना जाल्यार कोणाच्या ज्युरिस्डिक्शनाच्या अंडर तुमी 6-7 मजल्याच्यो बिल्डिंगो भितर बांदता जितून तुमी इंडस्ट्रियल कसली एक्टिविटी चलयता आनी तुमचे वेस्ट जनरेट जाता ते तुमी खंय डिस्पोज करता. कित्याक हे सगळे जे इंडस्ट्रियल इस्टेटान जे कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी वेस्ट जनरेट जाता हो सगळो आयज आमच्या वाड्यान वॉर्ड नंबर 5 व्हांवन सकयल येयला. जो आयज मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल आसा जावं आमचो आमदार हेणें हो इशू घेवपाकूच जाय. इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या भितर एक्सकवेशन करता आनी जे अंडरग्रावंड केबलिंगा खातीर जे फावंडेशन घालपाच्या खातीर एक्सकवेशन करता त्या एक्सकवेशनाचे माती तेंच्यांनी काडून सगळ्या कोनशाक उडयल्ली आहा. तशेंच तेंच्यांनी गटराचे तेंच्यांनी सिस्टम भितर घातले रस्त्याक तेकोन तेजें एक्सकवेशन करून माती सोडलेली आहा. काल जो पावस पडला नो डावट तो सगळ्यान इतलो पावस सडनली एक्सपेक्ट करिना, पण तो आयज पावस पडोन ती सगळी माती व्हांवून वॉर्डान आमच्या भितर येयला. हेजी भरपाई कोण करतलो? आयज सकाळच्यान आमचे म्युन्सिपाल्टीचे लेबर जेंचे स्वतांच्याय घराक डॅमेज जाले आसतलो खुबशे जाणां आयज कामाक येवंक ना. हांव मागता की मातशे लोकांनी थोडो पेशन्स दवरचो. आमी काम करता, क्लियर करून दितले सगळी कडेन, पण आयच्या दिसाक आमी पळोवन भायर जर भोंवन पळयले जाल्यार सॉरी टू से पण आमचो आमदार भायर आमकां दिसोंक ना. खंय आमची चेअरपर्सन म्हाजे कडेन कोऑर्डिनेट करता ती आसा, हेल्प करता, चीफ ऑफिसर जावं कोण ऑफिसर आमचे आसा म्युन्सिपाल्टीचे करता, पण हें काम फक्त म्युन्सिपाल्टीचें न्हू. आयज डेप्युटी कलेक्टर भायर आसूंक जाय आसलो. डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीचे जे कोण ऑफिसर्स अपॉयंटेड आसा, नोडल ऑफिसर्स जावं डेप्युटी कलेक्टराच्या अंडर कोण येता ते 3-4 वर्सां जालीं हांव हो फंड डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो खंय वयता तेजेर विचारता. काल CMान 60,000 रुपया अनावन्स केल्ले ग्रेड B म्युन्सिपाल्टी खातीर. म्हापशान 60,000 रुपयान तुमी जर अख्खें डिझास्टर मॅनेजमेंट करून सोदता जाल्यार म्हाका दिसता तुमी तुमचेच PWDचे आनी हे कितें रेटी आसा पळय हो जोक म्हणून तुमी 60,000 रुपया काडून दिता. एका JCBक जर दीसभर चलोवपाक जाय तुका 15,000 रुपया लागता आनी तुमी 20 वॉर्ड 35,000 लोक म्हापशान रावता तांकां तुमी 60,000 रुपया काल एलोकेट केला. तो CMाक हांव विचारूंक सोदता की 60,000 तो कचरो काडटलो म्हापशेचो काय गटरां साफ करतलो काय इंडस्ट्रियल इस्टेटांतले काडटलो, कितें करतलो 60,000 रुपयान? मातशें तेणें येवन हांगा लक्ष घालचें, कित्याक फक्त इलेक्शन आसता तेज्या पयलीं हांगा येवन सगळे मंत्री सगळे जाण उबे आसता. आयज जेन्ना डिझास्टर जाला पळय हांगा, जेन्ना लोकांक नुकसाण जाता तेन्ना एक म्हाका हांगा मंडलचो मनीस दिसना, एक मनीस हांगा कोण भोंवताना दिसना, हेल्प करपाक कोण ना. फक्त लेबर आनी हेंचेर आमी अवलंबून रावपाचें ना, पण इतले आत्मनिर्भर जावचें न्हू की आमकां कांयच कोणा कडेच कांय उपाय ना हेजो काडपाक. हांव मागता की ऑथॉरिटीजान मातशें लक्ष घालून बेगीन क्लियर करून दिवचें, कित्याक लोकांक खूब त्रास जाता. आमी आसा अवेलेबल, तुमकां हेल्प कितें जाय आमचेय कडसून घेयात, पण क्लियर करून घेयात. मातसो डेप्युटी कलेक्टरान म्हापशान रावंड मारचो आनी पळोवचें कितें परिस्थिती जाल्यार लो लायींग एरियाज एस्पेशली तेजी. म्हाज्या फुड्यान आतां मार्केट चेअरमॅन म्हापसा मार्केट चेअरमॅन जितेंद्र फळारे आहा. आतां तांकां विचारया
काल बाजारान उदीक भरलेलें तेजेर कितें म्हणटा तुमी? आतां कशें आहा न्ही, पयलीं म्हणजे आतां अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चालू आसलें हांगा मार्केटान, तशें सगळ्या शहरान चालू आसलें. आतां मार्केटान न्ही सगळ्या खळग्यांनी सगळ्याक माती आसल्यो. आमी एज अ कमिटी म्हणून जानेवारीकसून न्ही म्युन्सिपाल्टी कडेन फॉलोअप करीत आसले की हे मातशें तुमी बेगीन एक स्टार्टींग ऑफ मार्च ऑफ मार्चाच्या 15 तारखे पयलीं तरी तुमी सगळ्यो त्यो खळग्यो क्लीन करा. थंय सगळे वयर सकयल फातरी आहा त्यो सगळ्यो सारक्यो करा. थोड्यो पिड्ड्यार जाल्ल्यो आहा तो नवीन हें करा. सगळे आमी न्ही फॉलोअप करीत आसले म्युन्सिपाल्टी कडेन. पण जे म्युन्सिपाल्टी कडसून आमकां जी मदत टायमार मेळोंक जाय आसली पळय ती आमकां मेळोंक ना बाजारकारांक. तसोच रोडाचो विशय आसा. रोडूय सगळे कडेन आतां पयल्या तुमी सगळे हुणके पडल्या हे जाल्या. आनी रोडूय तो म्हणजे कसो आसलो, एक फर्स्ट वीक ऑफ मेन ते एटलिस्ट पयलीं तो टचअप करून हें करून तें काम सुरू जावंक जाय आसलें. आनी एक 15 तारखेक बी असो तो समतो तो हॉटमिक्स हें करून ते वेवस्थीत सारको करूंक जाय आसलें सगळें. पण हितून आतां प्रॉब्लेम कितें आहा, जे अधिकारी आसा पळय म्युन्सिपाल्टीचे, हांव आतां कितें आसा न्ही, आतां ह्या उलोवचो नासलो पूण कशें आहा न्ही, आतां पेशन्स इल्ले सगळे म्हापशाकारांचे आतां काबार जावपाक पावलेले आसा. कळ्ळें न्ही. वायट दिसता की कोणूच जो अधिकारी आसा आनी जो त्या खुर्चेर बसलेलो आसा तो आपलें काम कशेंच करिना. आनी अधिकारी बसून जे सारके इनएफिशियंट आसा ते एकाच जाग्यार आसा. सामान्य मनीस जेन्ना म्युन्सिपाल्टीन वयता पळय तेंची जी वागणूक आसा पळय ती बसून पळयल्यार न्हू वायट दिसता. आमी आतां एज अ चेअरमॅन म्हणून हांव सदांच कितें बारीक कामां घेवन म्युन्सिपाल्टीन वयता, आमकां ती रिस्पेक्ट हें करून ती हें करता. पण एज अ सामान्य मनीस येता पळय एज अ म्हापशेकार तांकां ती ज्या तरेन तांकां हें करूंक जाय, एटेंड करूंक जाय त्या हितून ते करिनात. हो म्हाजो सामको हें आसा. सो हेजेर न्ही ते मनशान जे हें आसा पळय तेंच्यांनी मातशें हें करूंक जाय, एक्शन घेवंक जाय तेंचे. काल आतां बाजारान आमी पळयला चडशे शॉपांनी उदीक गेलेले. आतां हे कोणाचें मिस्टेक म्हणटा तूं, कित्याक लागून जालें? मिस्टेक म्हणजे कशें आसा पळय, हितून आतां आमी फक्त एक पर्सन पॉलिटिशनाक किंवा ते हेका पळय खुर्चेर बसले तर म्हणजे एक म्हणजे तेकाच आमी असो दोश दिवं शकना. कशें आसा ही सगळ्यांची कलेक्टीव जबाबदारी आसा. जो ते खुर्चेर बसला आनी ते मनशाची जी ऑथॉरिटी आसा, बाबा फॉर एक्झाम्पल इंजिनियर आसा, आतां सादो तुजो वर्कर आसा म्युन्सिपाल्टीचो, कावन्सिलर आसा, प्रत्येकाचे ते काम आसता न्हू. तेंच्यांनी ते काम आनी ते टायमार तेंच्यांनी ते करूंक जाय. आतां आयचें काम हांव जर सपोज फाल्यां 10-15 म्हयन्या नंतर मागीर करतलो म्हटलं तशें जायना. तितकें म्हणून तो सगळ्या सामान्य जनतेक त्रास जाता न्ही. आतां जनतेचे हिताचे अशी म्हापशान कांयच कामां जायना, टायमार जायना. सगळे जाण हितून कशें जाता तो आतां आयकूंक येता आमकां अशें थोडे कितें म्हणटा ना, फुडल्या वर्सा म्हणटा इलेक्शन आसा म्युन्सिपाल्टीचे, तेज्या पयलीं 2-3 म्हयने म्हणटा सगळे हे करतले, रस्ते करतले, सगळे म्हणटा डेव्हलपमेंट वर्क फास्ट जातलो, परत म्हणटा विधानसभेचे, अशें लोक उलयतात. म्हणजे आमकां कशें आसा बाजारान आमकां सगळे तरेचे आयकूंक येतात न्ही. पण हे एकदां चिंतून वायट दिसता. म्हणजे कितें आसा त्या टायमार ती कामां जावंक जाय न्ही. वगीत आपलें इलेक्शन आहा म्हणूनच ते करप, मागीर लोक ते विचारतले. हे तशें नाहलो. हे आतां लास्ट आमी पळयता 4-5 वर्सां सामान्य जनतेक खूब त्रास जाल्लो आसा. परत कशें आसा हांव जनतेकूय हें करता, हांव सगळे आतां अधिकारी हे ते जाले. एट द सेम टायम जे आतां सामान्य आमी एज अ पब्लीक आमी एज अ नागरीक म्हणून आमची जबाबदारी आसा पळय थंयसरूय आमी कमी पडटा. आतां तुमी कशें म्हणटले की प्रत्येक जाण कितें करता, आपलो घर साफ करता, व्हरता आनी तो एकदां व्हर. आतां कितकेशेच जाण बारीक गांव आसा पळय सरावंडींग, ते कितकेशेच हाडून कचरो सगळो आमच्या मेन स्पॉटार थंय हाडून उडयतात. तशें करूंक जायना न्हू. इवन आतां म्हापसा आतां आमचो बाजार भरता, शुक्रारचो बाजार भरता. शुक्रारच्या बाजार हांव पळयता कितकेशेच जाण कचरो काडटा, च्या पियाली न्हू काडटा आनी खळग्यान उडयता. कळ्ळें. सो ते मातशें लोकांनी मातशें अंडरस्टँड करूंक जाय न्ही. आमी नागरीक म्हणटकूच आमचें काही कर्तव्य आसा. एक इवन आतां भाजीवाले बसून ते येता पळय तांकां बसून एक सिस्टम लावंक जाय न्ही म्युन्सिपाल्टीन. म्हणजे कशें आतां ते आतां सगळ्यांत चड गार्बेज जाता पळय मार्केटान तो भाजीवाल्यांचो. आमच्या दुकानदारांचो जायना. दुकानदारांचो आमचो गार्बेज आसलो पळय तो असो पोतयो म्हण एक बॉक्सां म्हण ते किलोनी विकतात पळय ते सगळे जाण ते भुरगे हे करून ते सगळे हे करतात. पूण मेन गार्बेज जाता आमची पळय ती बाजार जो भरता पळय हांगासर त्या बाजाराची वेंडरांची चड हे जाता. सो हांव कितें म्हणटा ते कन्सर्न आतां सगळो MI आसा, हे आसा, म्युन्सिपल स्टाफ आसा, तेंच्यांनी तांकां सगळ्या वेंडरांक हें करून तांकां एक तुमी तेंचें कलेक्शन घेतात न्ही एक गार्बेज हे म्हणून एडिशनल कितें घेतात ते पयशे. त्या हेज्या प्रमाणे ती सर्वीस तशी टायमार जावंक जाय न्ही. आतां फाटीं बसून पळय 2 दीस हे जाले गेल्याच विकान 10:30-11 जाली तरी शेनवारा सगळो हांगा बाजारान सगळे भाजयेचे हे सगळे वेस्ट सगळे पडलेले आसलो गार्बेज.
पण दुसरे दिसा तो पब्लीक येता पळय पब्लिकाक त्रास जाता न्हू ते अशें म्हणजे हेजेरूय मातशें म्युन्सिपाल्टीनी म्हणजे म्हजें कशें आसा सारकी जी गजाली आसा पळय त्यो टायमार करच्यो टायमार जाल्यार सगळें वेवस्थीत जाता. थँक्यू. हांव आतां म्हापसा म्हणजे आमच्या अंसा भाटान सारको हांव आमच्या अंसा भाटान वाड्यार आसा आनी व्हिडिओ करता म्हणल्यार काल असो वारंदारीचो पावस येयलो, अचानक पावस म्हणजे की एक्चुली सांगलेलें की पावस हो आसा म्हणून, पण असो इतलो येतलो म्हणून हें नासली, आशा नासली, पण भयंकर पावस येयलो, सगळ्याक पावस पडलो असो. तितूंतल्या तितून आमच्या अंसा भाटान हांगासर कमीत कमी म्हाका दिसता 5-6 घरांनी लोकांच्या उदीक येयले, आमच्या घरांनी येयले, पावसकारा गेले येयले, तुषार टोपल्या गेल्या घरान येयले, फुडें आमच्या आरशेकारा घर आमचे मामा गेले, त्यांच्या आख्ख्या घरान म्हणजे आख्खे सालान रुमान बिमान सगळे उदीक येयले, अक्षरशः पोंपलान असो उदीक काडचें पडलें आनी बालदेनी भरून उदीक काडचें पडलें. त्याच प्रमाणे आख्ख्या म्हापशान उदीक येयले, बाजारान उदीक येयले, लोकांच्या घरांनी मांडांनी गेले, खोल्ले, अक्षरशः असो व्हाळ व्हांवलो की अशी परिस्थिती जाली. ही परिस्थिती कारण हांव एकूच सांगता शेखर बाब की म्युन्सिपाल्टी हेका हें आहा ब्लेम आसा सारकी. कित्याक जेन्ना तुमकां खबर आसलें की पावस मनसून हो बेगीन आसा हें आसा हवामानान सांगता तेन्ना तुमी अलर्ट रावंक जाय आसलें न्ही. तुमी एक्चुली हो जानेवारीन खरें काम सुरू जावंक जाय की खोळयो बिळयो व्हाळ बी काडपाचें जानेवारीन सुरू जावंक जाय. आमचें प्रशासन कितें करता, चंद्री घालून न्हिदतात, AC कॅबिनांनी बसतात, AC गाडयेनी भोंवतात, तांकां गांवा वयलें कांय खबर नासता खंय कितें जाता तें. आनी अशी परिस्थिती जाल्लीकूच आमच्या सारकी लोकांची वेपारांचे हाल जातात. तेन्ना हेका जबाबदार कोण? हेका जबाबदार हांव म्युन्सिपाल्टी दिता. म्युन्सिपाल्टी जबाबदार आनी तसोच हेंकां गव्हर्मेंटूय जबाबदार आसा. कित्याक हेंचे ऑथॉरिटीज आसतात पळय कोण तेंचे ते टायमार कोणाक कामां दितात आनी हे चल्ले गांवार भोंवंक. ते कितें काम करता तें पळोवप ना. जेन्ना म्हाका काम दिता तेन्ना हांवें ते कामगारा फुड्यान रावोंक जाय. एक्चुली कावन्सिलरांनी सुद्दां रावोंक जाय थंयसर, पण हे कोणाक खंयसर कांय करिना, कोण करिना म्हणून ही परिस्थिती. आनी ही म्हापशाची परिस्थिती ही ह्या फावटीच न्ही, हो निकतो सुरू जाला, हो टेलर आता पिक्चर अजून जावपाचा. हे निकते लोकांक म्हणजे आमकांय लोकांक समजोवपाक पावस पडला आनी बाकीचे हांकांय पावस दिला हो असो की बाबा फुडें तुमी अलर्ट रावा म्हणून. की ही परिस्थिती ही अशी आता की आमी अशें केन्नाच पळोवंक ना. आतां खोल्ले बिल्ले लोकांच्या आनी बाजारांनी हे ते लोकांच्या मांडांनी बी उदीक आसात. कित्याक तेंच्यो ह्यो खोळयो बांदप बिनाप पळय, ह्यो वेतभर खळयेन तुका उदीक वचना. ताका खोळयो कश्यो जाय, कमरे इतल्यो खोळयो डीप वचोंक जाय, तेन्ना तुजें हें उदीक फ्लो जातलें. हे वयलो आख्खो वयलो दोंगरा वयले हेज्या वयले हे येता मरे. काल हांव तुका आतां एक सांगता, तुका सांगचें व्हडलें. काल हांव खोल्ले गेल्लो, खोल्ले मुसुंडे कडेन शुभांगीचे चेडूं. थंय व्हाळ आसा व्हडलो पळय, थंयसर व्हाळान अक्षरशः मरे तोंडा कडेन चोम्यांनी प्लॅस्टीकच्यो बाटल्यो, हांवें फोटो काडला तो, हांव तुका धाडटा. प्लॅस्टीकच्यो बाटल्यो म्हणजे ही परिस्थिती जाता. कित्याक बाटल्यो थंय शिरकाल्यो आनी भितर केबलींग कोणाची पायपां आसता लायटी हेजी नळाची बी थंय येवन शिरकात ते तोंडाक. आनी मागीर तुका फुडें उदीक वचोंक मेळना. तें उदीक सगळें फ्लो जाता आनी आमच्या सारकिल्ल्या लोकांच्या घरांनी मांडांनी उदीक वयता. आनी हेका जबाबदार कोण मागीर? हेका आतां कोणाच्या मांडांनी घरांनी उदीक गेला पळय, हांव जाल्यार सांगता की हांकां म्युन्सिपाल्टीन हेंचें कितें आहा तें फारीक करचें. म्युन्सिपाल्टीन फारीक करूंक जाय. कित्याक म्युन्सिपाल्टीक लागून हें सगळी परिस्थिती जाल्या. तुमकां खबर ना, आतां पावस लागीं येयला तेन्ना तुमी खोळयो काडूंक जाय. हे आमच्या वाड्यावयल्यो खोळयो आजून काडूंक ना. हे पळय आतां तुका सांगता, हे पळय ही पळय, ही दाखय पळय ही परिस्थिती. काल हांगासर हांव वयता जाल्यार काल हांगासर तेंचो कोण म्युन्सिपाल्टीचो उबो आसलो आनी हांगा उबो रावलो आनी तो काडून घेता. ते एक फातर काडले आनी तेणें काम केलां. हे लोकांच्या घरांनी उदीक वचोन सगळें मॅस जावपाचें. तरी नशीब बरें की देव आमचो बरो आसा म्हणून बोडगेश्वर येते की लोकांक कोणाक शॉक बी येवंक ना म्हणून. कित्याक तुवें आतां उदक म्हाका सांगलें तशें लोकांच्या मांडांनी बी अक्षय कमरेभर उदीक गेल्लें म्हणून एक्चुली खरो शॉकूच येवंक जाय आसलो की वेळ प्रसंगाक तो येवंक ना. लोक आमचे साल्वार कित्याक हांगासरल्यान आमचो देव हे सगळें आमचें बरें आसा की आमी सगळ्या देवांक बिवांक वेवस्थीत मानतात म्हणून आमची ही परिस्थिती जावंक ना. देव बरें करूं म्हणटा तुका हांव. थँक्यू शेखर बाब.